मोगाच्या इश्तनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विस्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. नीलन आनी प्रेमा कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरा आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारा. हांव नीलन तुका प्रिमा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भासयता. हांव प्रिमा तुका नीलन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भासयता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिला ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तिर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडी नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. सर्वेस्पर तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. प्रिमा म्हज्या मोगाचे आनी विस्वासपणाचे म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. नीलन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. ह्या संवसाराचेर आनी एके करीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकट्या जाल्ल्या नीलन आनी प्रेमा ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीन वतू म्हणून सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. मोगाळा बापा आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजून दिल्लो श्रेष्ठ उपादेश पाळ तांचे ताबेन आसल्या देवपर्जेक ते प्रेरण जावन जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी लग्नाच्या आनी कुटुंबाच्या मोलांक गौरव दिवन बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक योजना रुपीत करूंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता हांव.
आज लग्न सभेत स्वीकार केल्ल्या निलनाक आनी प्रिमाक सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन संदस्परीत दवर म्हण मागता ह्या लग्नाच्या संदर्भा वरवीं लागीं आयिल्लीं दोन कुटुंबां एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणान वाडोवन दीत म्हण मागता ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांक ससान विशेव लाभय आनी तांचे आदर्श कुटुंबाच्यांनी मोगान जिवंक आदर जावं म्हण मागता लग्न जाल्ल्या आनी जावंक वयच्या जोड्यांनी बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक तांचे मोत तूं उजवाडाय म्हण मागता ससनाच्या आनी सर पदवीधरा देवा ही तुजी भुरगीं निलान आनी प्रेमा तुज्या आदारार पात येवन पवित्र लग्नान एकवट जाल्यांत तांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत व्हरोवंक सर्गार ससच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा तुमच्या आत्म्यातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या भविष्यवेत्या भो मोगाळ बापा तुवेंच लग्न बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पसत जेजूच्या मीत बेरनांतल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आपल्या लग्न बेसा तुज्या कुशेक मोगान पाळो दिवंक आनी पोते पुतणीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सौर काळी आनी सौर उतरी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पोती पतणीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटनातल्या गांठीन तूं एकवटायताय
आणि तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. खेद्या जाणवयाची मांडवळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मा आयिल्लीं भुरगीं, बरवसाची सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन तीं जातात तुज्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूच्या पोतणेन माळलेली पृथ्वेर जेजूचो परमळ सिमटायतली. दम मदीत मीत शिवती जायो आनी आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच बरें जेवण दसत ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कर्राचें रगत, पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोट पर गाठूया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता. आनी जेजूची कूड रगत सवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमचे भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या आजकी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी दुश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मोगामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाची माये संगती, तिचो पती भगवान जुजे, भगवान दमदूत आनी सर कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुगंध आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा
सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थक धीर घेवन म्हणुया. तुझी कशी सरकार जाता तशी संस्कारां जा. आमचो दीस व्हरतो त्रास वाजनपादी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भुक्षितो तशें आमची वाचकां बोस आनी आमकां काडणेक पडून दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रिमा अनिलन दिंबिगला इगज मितावन प्रत्येक आशीर्वाद जोडून कणयोच्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, क्रिस्त सवें ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या ह्या आपल्या साकणेचेर आपल्या कृपेचो आशिर्वाद दाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकवट आयल्यान तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका मनाची आनी एका काळजाची कर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं प्रार्थुया. देवा, कांयच नासलेले तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलें. सगळ्या ससूचो आरंभ मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारकेचो तुवें रचलोय. बायलेक केली सांगातीण दादल्याची, केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशी ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्याच मोडून वचो म्हूण तुवें शिकयलाय. सर्वेस्परा, लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन वो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें अरंभतावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पत्काच्या कास्तीन वा बुडतेच्या परमणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकरणेचेर प्रेमाचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पोते कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचे आनी शांतीचे जावं तिचे काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाखणटा त्या आश्रयांची देख घेवन ती सदां चलो. तिचो पोते निलान तिचेर विश्वास दवरून तिका तो आपली समसरकी सांगातीण आनी आपल्या बराबर ससण्याच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवन तिका तो फावो त्या मनान लेखून आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो. त्याच मोगान तो तिचो मोग करून आनी आतां बापा, आमी तुज्या लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बावरतान थीर रावूं, तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवन आनी एकामेकाच्या सांगातीत विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवन जावं ती भुरग्या बळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकी आसलेल्या उतर पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या संगाता ससणेचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे बरोबर तिका शांती देर एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या.
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर सुभागी. Tuki tuka
सर्गींच्या बापा, जाणवायेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. नेलान आनी प्रेमा आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासत तुका दिन वचून हे मागणी तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावं तांच्या नवा अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवनान दादोशी केलाय, तांकां एकामेकाची आनी एका काळजाची करून ताका मनाची एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसो. आमचो सगळींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळून आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदांच आसो. तुमची भुरगींबाळां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजावण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. जेजूच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्ष दिवन दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखेंत सांपडल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सरकार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकट्यान जाल्ल्या तुम्हा सुमेस्तांचेर सर्पदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. एकामेकाक आमी मेळुनी केन्नाची ती नासतना नोदरेक नोदोर आमची पोट्टो मोनान घुसपोली चिंतना दिसले एकामेका पासो देवान रोचल्या म्हूण आमकां सातवो साक्रामेंतां सोडून पुरी जाली स्वप्नां. दोगांयचो एकवट आमचो जावून निर्मिलेलें देवान दीस म्हयने वर्सां रावलीं मोगांचो धरून काळजान सुखान दुखान वांटो घेवचो उपरासल्यार केदें व्हड तुफान हाताक हात दिवन भोंवची दोगांय सदां काल आमी सांगाता. एकामेकाक पास दिवन तुमी विश्वासान रावलीं एकामेकाचेर विश्वास दवरून आयज पासून मोगान भोंवनी. दोशी आसली तुमची काळजां आयज एकामेकाक मेळुली. शेकी चिंतलेली तुमची चिंतना सेंद्राक एक सांग पावली. ही गरजेन दोगांयनी तुमी सातवो साक्रामेंत आयज जोडलो देवा मुखार जुरामेंत दिवन पाद्रीन तुमचो एकवट घडलो. दोगांयच्या जिवितांत तुमच्या दिस आयज व्हडतो
खुशालकायेचो आयचो दीस एकामेकाक आदार दिवन कोरात मोगाचो sacrifice कोशेन बरोन दोगांयकूय तुमकां purple rain आयज कोत्ता wish एकवटान राबोन तुमी देवा मुखार आयकोले मीस जिवितान तुमच्या व्हरतलो खुशालकायेचो आयचो दीस एकामेकाक आदार दिवन कोरात मोगाचो sacrifice कोशेन बरोन दोगांयकूय तुमकां purple rain आयज कोत्ता wish कोशेन बरोन दोगांयकूय तुमकां purple rain कोत्ता wish एका व्यक्तीन रावल्यार त्या दर्याची लांबाई रुंदाई समजना ताची अस्मिताय ती वेगळीच तशेंच एका सल्यान आनी सलयेन काजार जाल्या शिवाय ताचो अनुभव मजा जोडूंक शकना सरमोगाच्या ववड्यानो सुमेस्तांक बरी सांज मागता उमिकान एस्टेट एक सुबेत गांव सुबेत जागो रूख झाडांमध्ये वीज दिव्यामध्ये या गावांत उमिकान गावांत पयले फावटी हे काजार हांगासर उबें जालां येदोळ रातीचे काजार हांगासर एकच एक जावना म्हणलें म्हज्या इश्टान सांगता आसतना आनी जागी संतोष भोगलो ह्या जाग्याक एक दोन ताळयो दिया कित्याक खंडीत जावन असलें कार्य सबार हांगासर घडोवन दीत अशी म्हजी आशा 9 वर्सां आदीं कोर्डेलांतलो सुबेत सुंदर चलो ताचे एग्जाम बरोवंक आमच्या लॉरेट तिशीन गेल्लो पॉलिटेक्नीक एग्जाम जातली त्या दीस अर्धे एग्जाम बरयल्या चेड्यान बरयतना सायडीन एक चेडूं सुमा बरयत आसा बरयत लिखता आनी हो चेडो बरोवचे सोडटा आनी चेडूं आपळयता जाल्यार ही चली ताका पळयना ताच्या दोळ्यांक दोळे मेळयना तरी एग्जाम जाली 2 वरां उपरांत एग्जाम आसलें तरी
पुरो तो चेडो पळयता केस उगयता केस सुबीत करता आनी ह्या चेडवाक पळयता अशें तांचे दोळे 9 वर्सां आदीं एक जाल्ले आनी त्याच वर्सा व्हॅलेंटायन डेज हो चलो जल्मलो त्याच दीस आनी त्याच दीस तो सिलयेक प्रपोज करता हांव तुजो मोग करता अशें 9 वर्सां आदीं नीलन आनी प्रिमा एकामेका मोगार पडल्ली आनी आज ती दोगांय ह्याच कोडेलच्या देव तेंपलांत वचून देवा लागीं दिंबेर पडून मागतात देवा आमकां लग्नाच्या बांदान एक कर आनी देव म्हणटा तथास्तु म्हणजे आज ह्या अपुर्बाच्या लग्नाच्या सक्रामेंतांत नीलन आनी प्रिमा आज एक जाल्यान दोन विवेकली कुटुंबां सांगता मेळ्ळ्यान 2 काळजांचें मिलन जालां आनी आज तांकां उल्हास पटोवंक तांच्या संतोशान वांटेली जावंक हांगासर आयलेल्या दोनी कुटुंबाच्या सैर्य धैर्यान तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो मानाचो गौरवाचो हार्दिक स्वागत मागता 2 तळयो तुमकां सुमेस्तांक. A wedding begins a whole new world. 2 hearts pledge one love and 2 lives join in one dream. A very good evening to all ladies and gentlemen. As God by creation made 2 of 1, so again by marriage he made 1 of 2. God expects a marriage to be an act of sharing, an act of communion, an act of total self-giving, wherein the husband gives himself completely to the wife and wife gives herself to the husband in such a way that two actually become one flesh. And today it's such a joy to see Nilan and Prema, who have decided to live up to God's expectation and already made their wedding vows in Holy Cross Church, Cordell, to begin the new life together as a man and wife. So on behalf of groom's Nilan's parents, Mr. Nicholas Lewis and Mrs. Flavia Dorin Lewis, and also bride's parents, Mr. Peter Matthias Lobo and Mrs. Marceline Lobo, and their families, it's my pleasure to extend you all a warm welcome to this beautiful celebration. As the bridal party is ready to join us, I would like to have your attention to the entranceway, please, ladies and gentlemen. तुमचे सगळ्यांचे डोळे कान सगळे नीट करा. आमच्या एंट्रन्सर आसात नवऱ्याची मोगाळ डॅडी मम्मी आणि सगळ्याच होकलेची डॅडी मम्मी तांचे येणे हांगासर जाता. I present to you the groom's parents, Mr. Nicholas Lewis and Mrs. Flavia Dorin Lewis, and also bride's parents, Mr. Peter Matthias Lobo and Mrs. Marceline Lobo. ताळयांच्या आवाजान तांकां हांगासर स्वागत करया. तुमचे जबरदस्त ताळयांचो आवाज. नाचपा बराबर दोघांची डॅडी आणि मम्मी हातात धरणं सगळ्यांक वेव करण्यात येतात. जर तर तुमच्या ताळयो तुम्ही हाताक दितात मेळयतात मोगचनो संतोषाची घडी ती आता ती उदेल्या हांगासर आज आमच्या बराबर ह्या कार्याक हांगासर आसात. आमच्या कोंकणीचे सुपुत्र म्हणटा हांव आर्च बिशप मनाते डॉक्टर बर्नार्ड मोरिस हांगासर आसात. तांकां ताळयांच्या आवाजान ह्या कार्याक हांव मोगाचो स्वागत मागता. 2 ताळयांचो आवाज दिवन तांकां आमी ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. A hearty warm welcome to you, Dr. Bernard Morris. Now joining us the close relatives of the bridal couple. या दोन्ही कुटुंबाची लक्षिली सैरी तांचे येणे हांगासर या राज सांगता. ताळयेच्या बराबर तांकां आमी स्वागत करता.
we now have joining us the best man, groomsman, maid of honor, and the bridesmaid, and the page boy, and the flag girls. तांकां ताळी यांच्या आवाजान हांगासर या वेदिकावन स्वागत मागता. नसपा बराबर तांची एंट्री हांगासर आसा. Come on. Wow, come on Ethan. Come and dance. तुमचे डान्स जाय म्हाका सगळ्यांचे. The best man and the groomsman, maid of honor and the bridesmaid. They will take their entry with a different style. Come on. Wow, fantastic. Ladies and gentlemen, the wait is over. I take great pleasure to presenting you now the center of attraction, the bridal couple making their entry with a style and elegance. Come on. Neelan Nani, Prema. जर तर तुमच्या हाताक गेल्लें काम दिता जाल्यार तांकां एक खंडे जावन कशी जातली. The light is off. Come on, lights.
दोन ताळयो जाय तुमच्यो म्हाका. Ladies and gentlemen, give them a huge round of applause to them. ಮಟ್ಟದ ಪೊನ್ನೆ ನಿನ್ನ ಗುಟ್ಟು ಯಾನು ಪಿಂದೊಂಡೇನೆ ಗುಟ್ಟುಡೆ ಕನ್ನಡ ನನ್ನ ಕಟ್ಟು ಪಾಡ್ಯಲ್ಲೇ ಗಟ್ಟದ ಆಣೆ ನಿನ್ನ ಮಟ್ಟ ಯಾನು ಪಿಂದೊಂಡೇನೆ ತಡ್ಯುಡೆ ಊಡಲ ಬಾಕಿಲು ತಾಳಬಡ ಬಟ್ಯಾಲೆ ನಿದಿರದ ಕನ್ನಡು ಏನನು ಲೆತ್ತಾಲೆ ಸರ ಸರ ಸಡಗರರು ಯಾನು ಬಾಗಿಲು ಜದ್ದೇನೆ ಮಟ್ಟದ ಪೊನ್ನೆ ನಿನ್ನ ಗುಟ್ಟು ಯಾನು ತಿಂದೊಂಡೇನೆ ಗುಟ್ಟುಡೆ ಕನ್ನಡ ನನ್ನ ಕಟ್ಟು ಪಾಡ್ಯಲ್ಲೇ ಕತ್ತದ ಆಣೆ ನಿನ್ನ ಮಟ್ಟ ಯಾನು ಪಿಂದೊಂಡೇನೆ ತಡ್ಯುಡೆ ಕುಲ್ಲಾದ ನನ್ನ ಮೊದಲು ಮಲ್ತಾನೆ ಇನಿತ ಬಯ್ಯದ ರಾಜೆ ಬೊಕರಾಣಿ ಅಕಲ ಎಂಟ್ರಿ ಬಲ್ಪ ವಾವ್ ಫ್ಯಾಂಟಾಸ್ಟಿಕ್ ಓದರ್ ಲುಕಿಂಗ್ ಗಾರ್ಜಿಯಸ್. Wow, super awesome performance. And especially this song is sponsored and dedicated to Neelan and Prima. Is Neelan's best friend, Mr. Nitish Kothari. Where is he? Nitish Kothari. Thank you very much. He's a very good choreographer. Where is Nitish Kothari? So thank you very much. Nitish Kothari, thank you very much for your Mogal Daddy Mammin, Sangatas Hoklecha. Daddy Mummy Nangasir Mukari Unche and Tanga Sangati Unche. May now call upon groom's Neelan's parents and also bride Prima's parents to come forward, join the bridal couple while cutting the wedding cake. Kazar Zaunasa mi sound devache. Kazar Zaunasa te sound jivetache. Kazar Zaunasa Milan don kutmache, don kalzanche. As Neelan ani Prima. Patla no वर्षां ताऊन राखून रावलेली गडी आता ती उदेल्या. तांच्या बोगलेन दोगांची डॅडी आणि मम्मी असतात. तांचे बेसांव घेऊन तांचे मार्गदर्शन घेऊन आज त्याच हुंबराती असतात आणि त्याच्या बराबर हांगासर आर्च बिशॉपी असतात. बसलेकडे व्हडलें बेसांव तांणी दिला. सो तुमचे जिबेत लग्नाच्या जिबेत भांगराळें जावन दी. देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें जावन दी. तुमच्या लग्नाच्या जिबेतान कितें आशेतात कितें स्वप्न येतात देव तुमकां फाव करून दी म्हणून आशेता हांव. A wedding cake is a traditional symbol which is cut by the bride and the groom and it signifies their commitment and new life together. So ladies and gentlemen, the happy couple are now making the first cut on a wedding cake. We wish and pray that may you have a long happy married life. Come on Neelan and Prima, go ahead. तुमच्या ताळ्यो जाय म्हाका सगळ्यांक. Everyone come on.
close, swimming more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, swim with me. When you're dead, you have to be with me, stay with me, swim with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway like a weed, I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel so in the heart, swing smooth, swing down. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I believe. Super. Neelan and Prima, wonderful performance. Tein tan sutal langa sir Neelan asun nunta ilente. आज जाऊन तुम्ही दोघांनी सांगत आहे प्रेमा आणि नीलन तुमचे डान्स कशे झाले म्हणे सारूंक ना 9 वर्सांचो मोग भरपूर पळोवंक मेळ्ळो वय की न्ही काय म्हणटात आर्चबिशपान सांगाचे हांवें कांय सांगूंक जायना वय तांकांय खुशी जाल्या संतोष जाला 1-2 जबरदस्त ताळयो तांकां दिया व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक खंडे जावन तसलो तो मोग तांच्या काळजांत जिवेतांत सदांच आसून दी म्हणलें आशा आनी मागणें आमचें जावन आसा. Sparkling wine is originated in the Champagne region of France. It's so special that it makes one feel like royalty. It's the ultimate luxury. It's made for excess. Now I request the best man, Mr. Nitin Daniel Lewis, to open the champagne bottle to enhance the beauty of this celebration. आता ह्या कार्याची सोबाई देडो हांगासर champagne bottle open करता आनी कार्याक सर बरें मागता 2 ताळयो ताकाय दिवया.